आता सध्या ह्यो रातच्यो ज्यो चोऱ्यो इतल्यो हांगासर वाडलेल्यो आसा ते सामको गंभीर विषय हांगासर आसा. जवळ जवळ 40 ते 45 दिसांत हांगासर 15 ते 16 चोऱ्यो रिपोर्ट जाल्ल्यो आसा. बारीक मोठ्यो सगळ्यो धरून देवळां फोडलेलीं आसा, कोणाचे शॉपार चोऱ्यो जाल्ल्यो आसा, कोणाचे बॅनर लायता ते, बाकीचे कोणाचे फ्रुट्साची शॉपां आसा तेंची सगळी फळां भाज्यो तेंच्यो चोऱ्यो जाता. सो जवळ जवळ आता म्हाका दिसता डेली जावपाक लागलेलो आसा. हो विषय इतलो सिरियस आसा की आता बारीक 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 मोठ्यो जाता. सो एक व्हडली जेन्ना चोरी जातली आनी कितें जातली तेन्ना जागे जावपाचे प्रश्न हो येना. हे थंय जावच्या पयलीं हांगासर पुलीस प्रशासन आनी जे गव्हर्नमेंट आसा तेंच्यांनी जागे जावपाची गरज आसा. पयलीं हांगासर रातचे पेट्रोलिंग बी जाताले. रातचे एक वरान 12 उपरांत एक वरांनी पुलीस पेट्रोलिंग करताले. पूण हालींच्या दरम्यान हे पेट्रोलिंग बंद झाले आसा आनी काय ना. त्यांनी रातचे चडशे हांगासर लोक आसताय आनी कोण खंयचे येता आनी कितें येता काय कळना. भायले लोक येता, भायले लोक वयपाचे आसता, पूण रातचे कितें कोणाचे कितें ते काय कळना. फाटल्या दिसांनी पुलिसांनी मोहीम करून त्यांची कार्डां केल्ली, रातचे चेकिंग करताले. पूण आयज तशें कांय जायना. आज आम्ही सगळे हांगा बाजारकार मंडळ जमलेली आसा, कित्याक एक अवेअरनेस जावपाक जाय आणि खंय तरी आमचे अवेअरनेस कमी पडटा ह्या खातीरूच ह्यो गोष्टी वाडत गेल्लेल्यो आसा. सो फुडें हे जावंक जायना. ह्या खातीर आमी ही एक बारीकशी हांगा एक सगळ्यां बरोबर एक मिडिया बरोबर मिटींग घेवपाची थारायली, कित्याक की आमचे प्रॉब्लेम जो कितें आसा तो फुडें पर्यंत हेड ऑफिसा पर्यंत पावतो. पेट्रोलिंग हे पयलीं बरें जातालें आनी खरेंच तेन्ना न्हू अश्यो बारीक सारीक चोरयो जायनाशिल्ल्यो. पण आता कितें जाला, पेट्रोलिंग तेंचो पेट्रोलिंग फोर्स म्हणजे फोर्स पॉवर कमी आहा, स्टाफ बी एक वेळ कमी आसूं जावं शकता. तर म्हाजें एक अशें म्हणणें आसा की तुमी हांगा जर पुलीस स्टाफ जर कमी आसा जाल्यार तो स्टाफ वाडोवचो. आम्ही हांगा बाजारान आमची हांगा घरां आसा आनी आमी आमच्या कुटुंबा वांगडा हांगा सगळीं रावता. पण जेन्ना अशे प्रकार आमच्या हांगा हे एरियेन जाता तेन्ना आमकां हांगा असुरक्षित फील जाता. म्हणून आमकां पुलिसांक आमी आमचो अशें कांयच वायट म्हणपाचो हेतू ना. पुलिसांकडे आमी मागता की तेंच्यांनी आपले काम बरे भशेन करचें आनी आमकां हांगा बरें फील सेफ करून दिवचें. चोरी जी आसा ती दिसान दीस वाडत आसा. जशें अनंत वेरेकारान सांगलें की जरे 15-16 चोरयो जाल्यो ह्यो 1.5 म्हयन्यात. आनी हे बारीक बारीक धंदेकारांक सुद्धा टार्गेट करता. बारीक बारीक धंदेकार आसा तेंच्यांनी तेंचे आपले धंदो जो चलयता ते तेंच्या शॉपांचेर चोरयो चलता. सो तेंचे धंदो जो चलता तो हेजेरूच चलता. जो काम ते करता तेजेरूच तेंचे आसता. तेच जर तांकां लूट मारून गेले जाल्यार फुडें कशें चलतलें.